हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं गोंयान पळयता कितल्याशा गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट्स येवपाक लागले. आतां हे मेगा प्रोजेक्ट्स पास कशे जाता हो एक प्रश्नचिन्ह. गांवांत रस्ते सारके ना, रस्ते बारीक आसा आनी रस्ते बारीक आसून सुद्दां हे कोण पास करता? तर आयज हे TCP डिपार्टमेंट जे आसा हे आमचें जे गोंयकारपण आसा आनी सौंदर्यान भरलेलें जे गोंय आसा आमचें, झाडां पेडांनी भरलेलें, पर्यावरणान नटलेलें, तें गोंय आयज TCP डिपार्टमेंट काबार करपाक उठलां. आमी पळयता कारापूर ह्या गांवांत, सरवण कारापूर ह्या गांवांत 114 दीस जाले गांवांतले लोक आंदोलनाक बसले. तरी पूण सरकाराक पडोन वचोंक ना. हे लोक आपल्या हक्का खातीर जंतर मंतराचेर गेले. जेन्ना तांकां 100 दीस जाले तेन्ना ते जंतर मंतराचेर थंय आंदोलन करून येयले आनी थंय तेंच्यांनी भारत सरकाराक आपले जे कितें मागणें आहा तें सांगलें. आयज गोंयचें सरकार जे लोक तांकां वोट मारून निवडून हाडटात, जे मंत्र्यांक, तांकांच आयज दुर्लक्ष करपाक लागला. आयज आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन हो लढो लडपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता वयता ते गांवांतले लोक आंदोलन करपाक भायर सरलेले आसा. हरमलकारांनी आंदोलन केलें, पेडणेकारांनी आंदोलन केलें, मांद्रेकारांनी आंदोलन केलें, चिमलकारांनी आंदोलन केलें, करमळकारांनी आंदोलन केलें, मिराबागच्या लोकांनी आंदोलन केलें. वयता त्या गांवांनी आमी आंदोलनां पळयता. ती आंदोलनां जमिनीची आसूं, 39A आसूं नाल्यार IITचे आसूं. आयज हे सरकार जमिनी खावपी सरकार, आयचे जे सरकार हे जमिनी खावपी सरकार. चीफ मिनिस्टर लोकांचे आयकना. चीफ मिनिस्टर बिल्डर लॉबीचे आयकता, मायग्रंट बिल्डर लॉबीचे आयकता, कसिनो लॉबीचे आयकता, कोल लॉबीचे आयकता, हॉटेल लॉबीचे आयकता. ह्या लॉबींचे आयकता आनी एंटरटेनमेंट लॉबी जी आसा तांकां सपोर्ट करता. आयज कसिनोंक दोळे धांपून एक्सटेन्शनां मेळटात. ही आयज परिस्थिती. आयज सामान्य गोंयकार जो भायर सरला तो आपल्या हक्का खातीर भायर सरला, आपल्या हक्काची लढाई लडपाक भायर सरला, आपली जमीन वाचोवपाक भायर सरला, आपली शेतां वाचोवपाक भायर सरला, रानां वाचोवपाक भायर सरला, डोंगर वाचोवपाक भायर सरला, झरे वाचोवपाक भायर सरला, मँग्रुव्ज वाचोवपाक भायर सरला, आमचे वेळो वाचोवपाक भायर सरला. आयज आमी पळयता अंधाधुंद कारभार चालू आसा सारको. लोकांच्या डिमांडांक किंमतूच ना. उठ लोकांक रस्त्यार देवचें पडटा. उठ लोकांक आझाद मैदानाचेर आंदोलन करचें पडटा, लोहिया मैदानाचेर आंदोलन करचें पडटा. आयज परिस्थिती ह्या सरकारान लोकांची सारकी वायट करून सोडलेली आसा. अशे जर मेगा प्रोजेक्ट गांवांनी येवपाक लागले जाल्यार आमकां उदकाक त्रास जातले. आयज आमी पळयता भुतानी असलो सुद्दां प्रोजेक्ट सांकवाळे येता, हेचो सुद्दां लोकांनी निशेध केल्लो. पूण सरकार हांकां कित्याक परमिशनां दिता आनी डेट टू विथ द स्विमींग पूल एंड ऑल कितें म्हटल्यार तुमी विचार करा, सरकाराक कोणाचेच पडोन वचोंक ना. गोंयकारांचे पडोन वचोंकूच ना ह्या सरकाराक. काल सरवण कारापूर ह्या गांवांत आमच्या खोर्लेचो लोक येयलो, आमचो आल्डोनचो लोक येयलो, आमचे चिमलांतलो लोक येयलो. ह्या 3 गांवांतलो लोक येयलो तांकां सपोर्ट करपाक आनी तेंच्यांनी तांकां सांगलें की आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां, जितले आमच्या गोंयांत जे गांव आसात आनी जे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीज आहा ते सगळे कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या लोकां कडेन मागता, तुमी कारापूर येया आनी थंयसरली परिस्थिती, सत्य परिस्थिती जाणून घेया. 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरान हो प्रोजेक्ट येता. डोंगराळ भाग, झाडां पेडां आहात, वखदी झाडां आसात. आमचे जे गांवचे लोक आहा कारापूरचे ते थंयसर पिकोवन आपले पोट भरताले. काजी आहात, काजी प्लांटेशन आहा. सो हे सगळे जर अशा पद्दतीन हे सरकार नश्ट करूंक लागले न्हू आनी हे गांव शहर करपाक लागले जाल्यार गोंयकारपणाने उरले खंयसर. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता की सरवण कारापूर ह्या गांवांत येवन त्या लोकांक भेट दिया, सपोर्ट करा, तेंचो गांव वाचोवपाक, तुमचो गांव वाचोवपाक. आयज तेंचेर येयला, फाल्यां तुमच्या गांवाचेर येतले. सगळे जाण एकामेकाक साथ दिवया, वांगडा उबे रावया आनी हो लढो मेळोन हो लढो दिवया. कित्याक हे सरकार जे आसा हे सरकार आमच्या गोंयकारां खातीर न्हू, हे दिल्ली बसलेल्या मंत्र्यां खातीर, कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, बिल्डर लॉबी खातीर, हॉटेल लॉबी खातीर आनी एंटरटेनमेंट लॉबी खातीर हे सरकार गोंय काबार करून उडोवपाक उठलां. सो आयज आमकां जागे जावचे पडटले आनी एकजुटीन आमकां भावकीन भायर सरचें पडटलें. आमचें गोंय वाचोवपाक, शेतां, रानां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज, वेळो वाचोवपाक आमकां भायर सरचें पडटलें फुडल्या पिळगे खातीर. आमी जें सूख भोगलां त्या फुडल्या पिळगेक सुद्दां हेंच सूख भोगूंक मेळपाक जाय. कितें भायर सरया आनी आमचो हक्क जो कितें आहा तो हक्क आमी लढोन ह्या सरकारा कडल्यान घेवया. ओगी बसोन कांयच जावचें ना. म्हाका कित्याक पडला म्हणून घरा कडेन बसो नाका. कितें देव बरें करूं.